Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. आता गोविंदाक समजा आमी पार्टीन आयले ते गोविंदाक तिकीट दिल्यार सिंबल बीजेपीचें आसतलें न्ही, प्रश्नच येवचो ना. आमी तांकां सांगिल्लें आसा तुमी पार्टीन जॉयन जा म्हणून. जे दीस ते जॉयन जातले तेन्ना आमी ते 100% बरोबर म्हणुया न्ही. अजून पर्यंत ते जॉयन जावना. आमी तांकां सांगिल्लें आसा की तुमी पार्टी भितर तुमी जॉयन जावचें. त्यामुळे बाकी तेंचो एक टॅक्निकल वेगळो विशय आसूं शकता, कारण तांकां आमदारकी राजिनामो दिवचो पडटलो म्हणून कदाचित ते रावले आसतले. पण आमी तांकां सांगिल्लें आसा की कितें आसता की बेगीनच्या बेगीन हे निर्णय घेवं जाय, नाजाल्यार कशें आसता एखादो खूब फुडें गेल्या नंतर तूं 100%, कारण डेमोक्रेसी ज्या वेळार ह्या हातून लोकशाही हातून तूं सांगपाक शकता, एखाद्याक आडावपाक शकना न्ही. फायनली एकदां एखाद्यान जर ठरयल्लें आसत की म्हाका निवडणूक लडोवंक जाय जाल्यार तो कितलेंय जरी आमी सांगलें आसत जाल्यार तो इतलो हट्टाक पेट्टा, तो खूब फुडें वयतकच फाटीं येना.